नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात काय मुखेल खबरो. भौशीक बांदकाम खातें, उदका स्रोत खातें, पिवपाच्या उदकाचें खातें तशेंच वीज खात्याच्या मुख्य अभियंत्याक 62 वर्सां मेरेन पिराय वाड दिवपाचो निर्णय आयज जाल्ल्या मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत दिला. गोवा कोंकणी अकादेमीन वित्तीय वर्स 2025-26 खातीर वेगवेगळ्यो येवजण्यो जाहीर केल्या. कामाचे सुवातेर बायलांचो लैंगीक छळ, प्रतिबंध मनाय आनी निवारण कायदो 2013च्या फाटभुंयेर अंतर्गत समिती स्थापन आनी पालन करून उत्तर आनी दक्षिण गोंयांतल्या संबंदीत जिल्लो अधिकाऱ्याक अहवाल दिवपाचे निर्देश दिल्यात. आतां पुराय खबरो. भौशीक बांदकाम खातें, उदका स्रोत खातें, पिवपाच्या उदकाचें खातें तशेंच वीज खात्याचे मुख्य अभियंत्याक 62 वर्सां मेरेन पिराय वाड दिवपाचो निर्णय आज जाल्ल्या मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत दिला. मात ही वाड जर ह्या पात्र उमेदवाराक मेळूंक ना जाल्यारूच दितले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. PWD, WRD, इलेक्ट्रिसिटी हांकां 62 पर्यंत रिलॅक्सेशन दिला. इफ देर इज नो एनी कॅन्डिडेट इज अवेलेबल देन ओनली, इफ इट इज अवेलेबल देन नॉट. हे शिवाय कामाच्या जापसालदारकी प्रमाण तात्पुरत्या स्वरुपात घेतिल्ल्या 6th पे स्केल लागू करतले अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. 2017 मेरेन कंत्राटी पद्दतीचेर काम करपी महामंडळ, निम सरकारी मंडळ हांकां भविष्य निर्वाह निधी दिवपाचें थारायलां. सुमार 7,000 अशा कामगारांक प्रत्येकी 1,500 रुपया प्रमाण म्हयन्याक पीएफ दितले. हाका लागून 2 ते 3 कोटी रुपया खर्च येतलो अशें मुख्यमंत्र्यांनी म्हळां. The contractual employee working in the state government department, corporations or autonomous bodies, PSUs, etc. under the Employee Provident Fund. Those who are already working in this department since from the 2017, तांकां आमी EPF दिता. Approximately आमकां तो 1,500 per employee हाज्या प्रमाणे दिवचो पडटा, which is approximately additional burden of the 2.5 ते 3 कोटी रुपया सरकाराचे पडटा. 7,000 काय कितें तरी एम्प्लॉई आसा अशें. आयच्या मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत डायरेक्टरेट ऑफ फॉरेन्सिक सायन्सात 70 कर्मचारी भरती करपाचो निर्णय घेतला. तशेंच गोवा रिन्युएबल एनर्जी डेव्हलपमेंटाक आतां कंपनी करपाचो निर्णय ह्या बसकेंत जाला. हे शिवाय कुर्डी तशेंच कोडार सरकारी पशुचिकित्सा महाविद्यालया खातीर सरकारी मालकीची सुवात दिवपाचो निर्णय जाला. लँड टू द गोवा कॉलेज ऑफ द वेटरनरी अँड एनिमल सायन्स. गोवा कॉलेजीक आमी 33 वर्सां लीज गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी गव्हर्मेंट कॉलेज वेटरनरी कॉलेजीच्या नांवार दिल्या. 2 कडेन दिल्या, एक कुट्टी आनी कोडार. गोंयकाराच्या DNA वेवसायीक वृत्ती आसा, मात कालांतरान अति बारीक सारीक कामां खातीर आतां दुसऱ्याचेर निंबून रावपाची संवय आमकां जाल्या. हाका लागून वेगवेगळ्या मळार संद आसून लेगीत गोंयकारांक ह्या संदेचो लाव मेळना अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. ते स्वयंरोजगार येवजणेच्या सुदारीत आवृत्तीच्या अनावरणा वेळार उलयताले. ह्या येवजणे वरवीं कमी व्याजाचेर तशेंच हमी नासतना गोंय अर्थीक उदरगत महामंडळ रीण दिता. तरणाट्यांनी ह्या येवजणेचो लाव घेवचो अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. ही येवजण नवे उद्देजक घडोवपाचे एक नवे पर्व सुरू करतले असो आत्मविश्वास तांणी ह्या वेळार व्यक्त केलो. तरणाटे, बायलां तशेंच आपमजत गटांनी ह्या येवजणेचो लाव घेवचो अशें तांणी म्हळां. DNA हो एंटरप्रिनर DNA तुम्ही जर काढून पळयता आसात जाल्यार स्मॉल फ्रॉम द फिशिंग बिझनेस टू अवर लोकल बिझनेस करी पासून ट्रेडिशनल बिझनेस हे गोंयकार सातत्यात करीत आयिल्ले. बट कालांतरान आमी जशें म्हणटा की आमी डिपेंडंट जावपाक लागले आनी ती डिपेंडन्सी जी आसा पळय न्ही ही आमच्या खातीर खरें घातक ठरली. म्हणून आमी सायडीकच्या सगळ्याच बाबतीत डिपेंडंट जावपाक लागला. पूण आमी म्हणटा दिस इज द रायट टायम की आमी आमच्या मदलो एंटरप्रिनरशीप परत एकदा जागो करपाची गरज आसा. ह्या वेळार उलयतना सुनील पै आंगले हांणी गोंयचो EDI मॉडेल देशांतल्या हेर राज्यांनी देख दिवपा सारको थारला अशी माहिती दिली. गोंयच्या लघु तशेंच हेर उद्देजकांक मार्गदर्शन करपाक नवे उद्देजक तयार करपाच्या नदरेंतल्यान फाटल्या 20 म्हयन्यांच्यान काम करता अशी तांणी माहिती दिली. महाविद्यालयांनी शिक्षण घेवपी विद्यार्थ्यांतल्या वेवसायीक घडचे म्हूण EDI वरवीं 150 प्राध्यापकांक उद्देजकता प्रशिक्षण दितले. हे प्राध्यापक विद्यार्थ्यांक वेवसायीक कशें जावप ते नदरेंतल्यान मार्गदर्शन करतले. अहमदाबाद हांगा EDI प्रशिक्षण दितले अशी माहिती EDCचे वेवस्थापकीय संचालक BS पै आंगले हांणी दिल्या. गोंय आर्थीक उदरगत महामंडळ इमारतीत जाल्ल्या ह्या कार्यावळीक उद्देग खात्याचे सचिव संतोष सुखदेवा, संचालक अश्विन चंद्रू तशेंच हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. गोवा कोंकणी अकादेमीन वित्तीय वर्स 2025-26 खातीर वेगवेगळ्यो येवजण्यो जाहीर केल्या. तातूंत लोकगीत संशोधन फेलोशीप, संशोधना खातीर 20,000 रुपया, लोकगीत अभ्यास प्रकल्प वा दस्तावेज आनी संशोधना खातीर 50,000 रुपया, क्लॅरिजा वाज ए मोरेनास कोंकणी संशोधन फेलोशीप 30,000 रुपया अशा येवजण्यां खातीर इत्सूक लेखक आनी संशोधकां कडच्यान अर्ज मागयल्यात. येवजणे खातीर अर्ज गोवा कोंकणी अकादेमी कार्यालयांत आसात आनी अर्ज धाडपाची निमणी तारीख 21 नोव्हेंबर आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. 22 सितंबर नवरात्रि के पहले दिन से मातृशक्ति के लिए उपहार पनीर, शैम्पू, साबुन, टूथपेस्ट, हेयर ऑयल जैसी रोजमर्रा की और किचन की दर्जनों चीजों पर प्री GST दौर में लगता था
27% तक टैक्स, वो अब केवल 5%। नवरात्रि से ही देश के करोड़ों परिवार की जो जरूरतें हैं वो और अधिक सस्ती मिलनी शुरू हो जाएगी। कम टैक्स, ज्यादा बचत, नेक्स्ट जेन जीएसटी। आकाशवाणी पणजी. आता मुखावेल्यो खबरो. कामाचे सुवातेर बायलांचो लैंगीक छळ प्रतिबंध मनाय आनी निवारण कायदो 2013च्या फाटभुंयेर बायलां आनी भुरगीं विकास खात्यान दरेका जिल्ल्यांतल्या सगळ्या भौशीक आनी खाजगी कार्यालयांक, संघटनांक, उपक्रमांक, उद्देगीक आस्थापनांक, शिक्षणीक संस्थांक, खाजगी क्षेत्रांतल्या संघटनांक, हॉस्पिटलांनी, खेळा संस्थांक पयलीं स्थापन जावं ना जाल्यार अंतर्गत समिती स्थापन करून आनी ताचें पालन करून उत्तर आनी दक्षिण गोंयांतल्या संबंदीत जिल्लो अधिकाऱ्याक अहवाल सादर करपाक निर्देश दिल्यात. भौशीक आनी खाजगी संस्थांनी नोडल अधिकारी आनी अंतर्गत समित्यांची गरजेची म्हायती बायलां आनी भुरगीं उदरगत मंत्रालयान स्थापन केल्ल्या शी बॉक्स पोर्टलाचेर अपलोड करची आनी पालन अहवाल कळाव करिनासतना संबंदीत जिल्लो अधिकाऱ्याक सादर करचो. हो कायदो 1997 वर्सा विशाखा आड महाराष्ट्र राज्य ह्या प्रकरणात सर्वोच्च न्यायालयाच्या म्हत्वाच्या निर्णयात थारायिल्ल्या मार्गदर्शक तत्वांचेर आदारीत आसा. हातूंतल्यान बायलांक सुरक्षीत कामाचें वातावरण सुनिश्चित जाता आनी बायलांक तांच्या कामाच्या सुवातेर खंयच्याच प्रकारच्या लैंगीक छळा पासून राखण मेळटा आनी छळाच्यो खंयच्योय कागाळी सुटावो जातात. गोंयांत 1 जानेवारी ते 3 नोव्हेंबर मजगतीं सुमार 1942 अपघातांची नोंद जाल्या. तातूंतले चडशे अपघात अतिवेगान सोरो पिवन वाहन चलोवप वा निश्काळजीपणान वाहन चलयिल्ल्यान जाल्यात. गोंय येरादारी पुलिसाच्या अधिकृत आंकडेवारी प्रमाण जानेवारी ते ऑक्टोबर 2025 मेरेन राज्यांत 205 घातकी अपघातांची नोंद जाल्या. तातूंत 212 जाणांक मरण आयलें. फाटल्या वर्सा ह्याच काळात जाल्ल्या 229 घातकी अपघातां परस ते मातशे उणे आसात. फाटल्या वर्सा 241 जाणांक मरण आयलें. गंभीर अपघातांचो आंकडो फाटल्या वर्सा 151 वेल्यान अणू 189 मेरेन वाडला आनी ताची खरसाण ही गंभीर चिंतेची गजाल जाल्या. दुचाकी अपघातांचो आंकडो वाडला. अपघात नियंत्रणांत हाडपा खातीर वेगवेगळ्या पद्दतीन यत्न सुरू आशिल्ल्याचें पुलिशेन सांगलां. खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालयान आयोजीत केल्ल्या उत्तर गोंय जिल्लो पोंड्यावेला सरदार @ 150 एकता दौड ह्या पदयात्रेक आयज पणजेंत 5वो बावटो दाखयलो. वेगवेगळ्या शिक्षणीक संस्थांनी आनी NSS विभागांतल्या विद्यार्थ्यांनी पणजेच्या आझाद मैदानाचेर एकता दौड सुरू केली आनी मिरामार सर्कल हांगा ही पदयात्रा सोंपली. विद्यार्थ्यांक आत्मनिर्भर भारताचो सोपूत दिलो तशेंच विद्यार्थ्यांनी वंदे मातरम गीत गायलें. ह्या कार्यक्रमाचे मुखेल सोयरे उत्तर गोंय जिल्लो पंचायतीचे अध्यक्ष धाकू मडकयकार आशिल्ले. खेळ सचिव संतोष सुखदेव, सहाय्यक संचालक दिनेश देसाय आनी हेर मानेस्त ह्या वेळार उपस्थित आशिल्ले. सरदार वल्लभभाई पटेल हांच्या आदर्श आनी मुल्यां प्रमाण एक बरो समाज, घटमूट आनी एकवटीत राष्ट्र उबारणी खातीर तांणी विद्यार्थ्यांक आवाहन केलें. सरदार वल्लभभाई पटेल हांच्या कामगिरीचो उगडास करून मडकयकार हांणी जिणेंत येस मेळोवपा खातीर ह्या व्हड फुडाऱ्यांच्या तत्वाक पाळो दिवचो अशें म्हळें. भारताचे लोहपुरुष म्हूण वळख निर्माण केल्ल्या सरदार वल्लभभाई पटेलांच्या 150व्या वाडदिसा निमतान आयोजीत केल्ल्या एकता पदयात्रेचो हेत म्हळ्यार राष्ट्रीय एकचार आनी राष्ट्र निर्माण वाडोवप आनी नागरिकां मदीं खास करून तरणाट्यां मदीं नागरी जापसालदारकेची भावना निर्माण करप आसा. कारखानो आनी बॉयलर निरीक्षकांनी पणजेंत धोकादायक प्रक्रिया उद्देगांत काम करपी देखरेख कर्मचाऱ्यां खातीर सुरक्षीतताय आनी भलायके विशीं 4 सप्तकांचो प्रमाणपत्र अभ्यासक्रम घडोवन हाडला. कारखाने आनी बाष्प खात्याचे मुख्य निरीक्षक अनंत पांगम हांणी कारखानो कायदो 1948च्या कलम 41C खाला थारायल्ल्यो तरतुदी पुराय करपा खातीर अभ्यासक्रमाचें म्हत्व उक्तायलें. पात्र व्यक्तींची गरज लक्षांत दवरून खातें अशे अभ्यासक्रम घडोवन हाडटा जाका लागून देखरेख करप्यांक सुरक्षीत प्रणाली आनी कार्यपद्दती विशीं अंतर्दृश्टी मेळोवपाची संद मेळटली. दुरुस्ती योग्यता निर्देशका वरवीं गिरायकांक सक्षम करपा खातीर सरकारान लोगो डिझायन सर्त जाहीर केल्या. देशभरांतल्या नागरिकां कडल्यान सृजनशील कल्पना एकठांय करप आनी व्यापक भौसाक ह्या मोहिमेंत वांटेकार करून घेवप हो ह्या उपक्रमाचो हेत आसा अशें गिरायक वेव्हार आनी अन्न तशेंच भौशीक वितरण मंत्रालयान सांगलां. नोंदणी ह्या म्हयन्याच्या 30 तारखे मेरेन माय गो पोर्टलाचेर थारायल्ल्या स्वरुपांत अपलोड करच्यो. मंत्रालयाच्या म्हणण्या प्रमाण जिखपी नोंदणीक 25,000 रुपया रोख इनाम मेळटलें. मंगळारा गोंयांत जाल्ल्या फिडे विश्वचषक 2025 चवथ्या फेरयेच्या पयल्या खेळांत भारताच्या अव्वल ग्रँड मास्टर्सांनी स्थिरता राखली. आर प्रज्ञानंद हाणें रशियेच्या डॅनियल दुबोव आडच्या पराभवांतल्यान वाटावलो आनी ताचो डाव बरोबरीत सुटलो. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्या प्रमाण पणजेंत कमाल तापमान 31.6 डिग्री सेल्सियस तर किमान 20.6 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. राज्यांत वातावरण सुकें आनी वताळ आसतलें आनी धुके पातळू येता अशें वेधशाळेन म्हळां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. भौशीक बांदकाम खातें, उदका स्रोत खातें, पिवपाच्या उदकाचें खातें तशेंच वीज खात्याच्या मुख्य अभियंत्याक 62 वर्सां मेरेन पिराय वाड दिवपाचो निर्णय आयज जाल्ल्या मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत दिला. गोवा कोंकणी अकादेमीन वित्तीय वर्स 2025-26 खातीर वेगवेगळ्यो येवजण्यो जाहीर केल्या. कामाचे सुवातेर बायलांचो लैंगीक छळ
प्रतिबंध मनाय आनी निवारण कायदो 2013च्या फाटभुंयेर अंतर्गत समिती स्थापन आनी पालन करून उत्तर आनी दक्षिण गोंयांतल्या संबंदीत जिल्लो अधिकाऱ्याक अहवाल दिवपाचे निर्देश दिल्यात. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.